तुका बापा, होगलाप तुका बापा, स्तुती तुका बापा, अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, होगलाप तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुका त्रिएक देवा, होगलाप तुका त्रिएक देवा, स्तुती तुका त्रिएक देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हजें नांव अनिता सिक्वेरा, हांव काणा जारतावन आयल्या. देवाचें उतर सांगता, स्वताचो पवित्र आत्मा आयल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण स्वता करून पायतालो. तो आपलेच ताकी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकल्लेंच तो तुमकां शिकयतालो आनी फुडें घडचें आसा तें तुमकां कळयतालो. त्यो संगती म्हजे तावन घेतालो आनी म्हाका महिमा दितालो. वय जेजूक महिमा दिवंक, बापा पुता पवित्र आत्म्याक ताका एकल्याकच महिमा दिवंक जेजून म्हाका खुरपा दिला आनी ताचो म्हाका सांगात दिला. त्या खातीर हांव म्हणजे जेजूक अर्गां दितां. हांव आज प्रत्येक जावन अर्गां दितां. परवा मंगळारा म्हजो 54 वर्सां संपतात आनी त्या इतल्या वर्सां म्हाका राखून व्हेल्ल्याक आनी आज पर्यंत म्हाका सांबाळून व्हेल्ल्याक हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. आनी म्हाका खऱ्या देवाची वळख ह्या जाग्यार येवन हांगासर देवाचें उतर आयकून जेजून म्हाका खऱ्या देवाची वळख फाव केल्या आनी बाप पूत पवित्र आत्मा त्रिएक देवाची वळख म्हाका मेळ्ळ्या ह्या जाग्यार. देखून हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. तशेंच देवाचें उतर आयकून कळ्ळें की बरें केल्यार बरें सगळ्यां मेळटा, तशेंच वायट केल्यार हेमकण. तशें दोन वांटो मात्र आसचे. सर्गीचें राज ह्या संवसारांतूच मेळटा. आमी बरें करचें म्हूण देवाचें उतर सांगता. हांगासर जेजूच्या मोगांत आसतना, जेजूचें आयकून आसतना, जेजूच्या एकवटांत आसतना कसलीच कंत विरांत कांयच ना. सगळें सर्गीचें राजच मेळ्ळें बरें भगता. तशेंच जेजून म्हाका सुटका दिला आनी स्वताचो सत कळयलां. ह्या जाग्यार म्हाका सत कळ्ळें. तशेंच म्हजी एक साक्ष आसा. फाटल्या 1-2 म्हयन्या पयलें म्हाका अशें मशानगडच्या जाग्यार एक गुळो आसलो. म्हाका तें कालें म्हूण कळोना. हांवें दुयेक फोन करून सांगलें विटाक. तें म्हणालें, हांवें सांगलें असो गुळो आयला. ताका ताणें तूं गुगलार सर्च करून पळयतना ते फायल्स मम्मी तूं वगी डॉक्टराक दाखय, कुठले दाखय म्हणाल. हांवें डॉक्टराक दाखयतना डॉक्टर टेस्ट करतना म्हणालो हे मुलाव्याधी सगळें भायर आयलां, कुडलें ऑपरेशन करीचें म्हणून. देखून मागीर म्हणालो 3 दीस रावाचें, 30,000 खर्च जातात, ऑपरेशन करचें म्हणून. हांवें त्या दाळात म्हज्या मती गेलें. ऑपरेशन खर्च व्हडलें न्ही. हांवें जेजूचे जपानी हाडलें आनी खंडी जावन जेजू हें नपायस करतलो म्हणून जेजू कडेन म्हाका भरोसोन हांवें मागलें. आनी म्हाका एक मती गेलें, म्हज्या सासू एक दीस म्हाका सोडून ती रावना. ती कोणाक दुवांगर रावत जाल्यार तिका कुडलें ती सीक पडटा. आनी ताका गेलें आनी ताका फक्त हर एक गडी म्हळ्यार म्हाका विचारता. खाली दिसाचें मागण्याक एक येवंक म्हाका हांगासर बाबा आनी जाव येतात, नाजाल्यार म्हजी नणंद येता. तशें सन हप्त्यांत एक दीस म्हाका हांगासर मागण्याक धाडटात. म्हाका इतल्यांत बगलें की आतां तिका कशें सांबाळचें. आतां हांव 1-2 दीस रावन 3 दीस रावन जाल्यार तिका तशें म्हाका मती गेलें. मागीर हांव जेजूच्या नांवान ताणें दिलें मोल हांव पुजते रावलें. पुजताना इल्ल्या दिसांनी पळयतना तो गुळोच मायाक जाला. जेजून संपूर्ण नाश केला. ते म्हणजे गुण केला. जेजूक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां आनी एक जेजूच्या माना खातीर एक गीत गायता. जिणयेच्या पैणार सौम्या म्हजो कोरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणयेच्या पैणार सौम्या म्हजो कोरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका चलयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका चलयताय. जिणयेच्या पैणार सौम्या म्हजो कोरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. मोग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय,
तुजो म्हाका केलाय सो मी म्हजो जालाय मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सो मी म्हजो जालाय जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं विंसून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडर तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडर तुजें केलाय जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.